नमस्कार. डिस्क्लेमर दिवपाक सोदता सुरवातीकूच. हो व्हिडिओ कोणाच्या सपोर्टान, कोणाच्या अगेन्स्ट किंवा कोणाक रॉंग रायट प्रूव्ह करपा खातीर न्हू, फक्त अवेअर करपा खातीर. कारण आमच्या इन सराउंडिंग टोटल आतां पर्वरीन ते बी आमचो ज्या जाग्याचेर विश्व आसा त्या जाग्याचेर 4,50,000 स्कॅम जाल्लो आसा देवळान. कळ्ळें तुमकां? तो स्कॅम कितें तो तुमकां एक्सप्लेन करता हांव. पयलीं हो स्कॅम एक 8-15 दिसां पयलीं जाला. म्हाका तेन्नाच कळ्ळें, पण हो व्हिडिओ तेन्ना आवट करपा खातीर पॉसिबल नासलें. आमचे कडेन खुबशे रिस्ट्रिक्शन्स आसले, सो ताका लागून हो व्हिडिओ आवट करूंक नासलो किंवा ही मॅसेज रेकॉर्ड करूंक नासली. सो तुमकां ओवरऑल सांगता, स्टोरी ओवरऑल सांगता कितें जाली ती स्कॅमाची. आमचे आजये सामान जी बायल अरावंड एक एज 60-63 आसतली. तिणी तिचे सुने वांगडा जी जमान आसली म्हणजे ती सुनेक खूब बरी करताली, सून तिका बरी करनासली. हे म्हणजे प्रत्येक घरान आसता पळय सिट्युएशन. आनी सुनेक त्या पोटान प्रॉब्लम आसलो, पोट दुखतालें, अशें कितें तरी प्रॉब्लम आसलो. सो म्हणून हिका कितें दिसलें की आपूण देवळान या आनी ह्या भटजीक विचारया आनी ऑटोमॅटीक कितें रेमेडी करया आनी सारकी करया, सारकी जातली ती. देवा कडेन खूब भावना आसा, श्रद्धा आसा, जातलें म्हणून अशें दिसलें. सो भटजी कडेन गेली ती आनी ओवरऑल ताका भटजीन कितें रेमेडी सांगली आनी टोटल 6 म्हयन्याची रेमेडी सांगली हिका. विकान समथींग 1-2 दीस यो म्हणून सांगलें, म्हयन्यान 4-5 फावटी अशें जावपाक जाय म्हणून कितें सांगलें. टोटल 6 म्हयन्याचो प्रोसेस सांगलो. ओवरऑल खर्च जालो पळय तो 35-40 हजार खर्च जालो 6 म्हयन्या भितर. चेड्याक मदींच डावट मारलो ओवरऑल 6 म्हयन्या मदीं. चेडो घरा आसतालो नासतालो कित्याक सून विचारीत नासली, सुनेक खबर आसलें पण सून चेड्याकूय सांगी नासली आनी विचारी नासली कित्याक पटात नासलें, कित्याक विचारतले अशें जाल्लें. सो चेड्याक एक दीस डावट मारलो आनी चेड्यान विचारलें, आई कितें जालें गे, तूं परत परत देवळान वयता, कितें जालें, अशें तशें डावट मारलो विचारलें. तिणी भिवन सांगलें. पयलीं सुरवातेक सांगना जाली, मागीर ती सांगपाक लागली अशें अशें बाबा जालें म्हणून. सांगलें की बाबा इतलो खर्च जालो, इतले रेमेडी. चेडो शॉक्ड, हेका लागून गेलें तूं. मागीर तिणी सांगलें, चेड्यान सांगलें, आगे तुजे सुनेच्या पोटान दुखतालें पळय तें बिकॉज ऑफ तिका ती समथींग ड्रिंक कितें करता, सो ताका लागून लिव्हराक सूज येयल्ली. डॉक्टरान सांगलें समथींग, ताका उपाय दिले, टॅबलेटी दिल्या, कमी जातलें म्हणून सांगलें. ऑलमोस्ट कमी जावपाक येयला, कळ्ळें तुका. हाकाच लागून तिका म्हणपा लागली. मागीर तिणी म्हटलें तुका कितलें सांगलें. मागीर ती चेड्यान म्हटलें खंयच्या भटा कडेन गेल्लें, कितें जालें. ती भटा कडेन ताका घेवन गेली. सो बट चेड्यान सांगलें, स्ट्रेट फॉरवर्ड म्हटलें, तुमी अशें आवयक आपल्याक कित्याक सांगल्याची कितें गरज आसली, रेमेडीची गरजूच ना न्हू ह्या गजाली खातीर. तो आयकाच ना जालो, कोण तूं, हें तूं. मदीं अशें सुद्दां म्हणपाक लागलो खंय, आपूण हिका वळखना म्हणपाक लागलो खंय. सो 6 म्हयने जेका येयला ते वळखना म्हणपाक लागलो. सो देन अशें सगळे गजाली घडले. आनी कमिटी कडेन उलयलो, कमिटीक आपयलें, कमिटीक सगळें एक्सप्लेन केलें. कमिटीक समवेर भटजीचो डावट आसलो, पण कांय प्रूफ ना, कोण सांगपाक येना म्हणून कांय उलोवंक नासली खंय. कमिटी बरी सपोर्टीव आसली. कमिटीक ओवरऑल डावट आसलो भटजीचेरूच. सो भटजीक सांगलें, बाबा तूं ओवरऑल खरें कितें तें सांग, नाल्यार आमी तुजी कंप्लेन करता म्हणून सांगलें. आनी ओवरऑल तांच्या कॉन्टेक्टान जे कोण आसले खबर, एडवोकेट, पुलीस, तांकां हांवें विचारलें. आनी एडवोकेटान आनी पुलिसान समजावन सांगलें, कंप्लेन घेवपाक आमकां कांय ना, कंप्लेन घेतल्यार तुजी लायफाची आख्खी वाट लागतली. तो सुद्दां फॅमिलियर पर्सन आसा, ताका सुद्दां भुरगीं आसा, बायल आसा अशें म्हणून सांगलें. सो ताका बऱ्या भशेन विचार अशें म्हणून सांगलें. तूं समज सगळ्यांचे जे समज तेणें केला पळय स्कॅम केला, समज पयशे जेणे घेतला ते दिता आनी तूं परत चूक करचो ना जाल्यार ताका तुमी कितें पळया म्हणून सांगलें. आमी कंप्लेन जाल्यार घेता अशें म्हणून सांगलें. पुलिसांनी समजोवन सांगलें. ते ऑफिसरूय बरो आसले आनी एडवोकेटानूय तेच सांगलें हेका समजोवन. कोर्टान बिर्टान व्हरोन अशें कांय उपयोग ना म्हणून सांगलें. सो ओवरऑल पुलीस न्हू, तो भटजी ओवरऑल पयलीं सुरवातीक सांगीत ना जालो कितें जालें तें. सो मागीर हांकां तेंच्या आलमारीन डायरी गावली. डायरीचेर सगळ्यांचो हिशोब बरयल्लो आसलो. सो ओवरऑल 6 म्हयन्या भितर 4,50,000 सगळ्यां कडल्यान टोटल मेळोन घेतलेले आसले. तुमी चिंता केदो व्हडलो अमावंट तो. आनी भितर मोर दॅन 80%, नॉट 50-20, 80% मिडल क्लास आसले. तुमी चिंता भितर कोण चड फसला, ट्रॅपान ह्या कोण फसला चिंता तुमी. की जालें मागीर अशें की स्कॅम जालो, ताका सांगलें बऱ्या भशेन सांगलें, सगळ्यांचे पयशे रिटर्न करना जाल्यार आमी तुजी कंप्लेन करता आनी तुका तेंच्या फाटीं सोडटा. तेजे सायमल्टेनियसली सुद्दां त्या कमिटीन कितें केलें, ज्या ज्या गजाली खातीर रेमेडी भटजीन सांगलेले बाकीच्या लोकांक, ती वचून बाकीचे सिनियर भटजी आहा जेंच्यांनी ऑलरेडी 50-60 वर्सां काम केल्लें आहा त्या भटजींक विचारलें. त्या भटजीन सांगलें ह्या ह्या गजालीं खातीर रेमेडीची गरजूच ना. सो 99.9% गजालींक ते जालें पळय सगळ्या 25 लोकां वांगडा सुद्दां तांकां रेमेडीची गरजूच नासली. सो फक्त श्रद्धेन आनी भावनेन केल्लें न्हू जाल्यार गजाल सारकी जावपाची म्हणून सांगलें.
जशें की भटजीन हेवूय सांगलें की आमी जशी केळी जशे बर्थडे गिफ्ट व्हरता पळय तशेंच जर आमी देवळान केळी व्हरता किंवा कितें बाकीचे करतात सण उत्सव जाल्यार देव आनंदीत जाता. एक भावान श्रद्धेन करप आसता, आपल्या कडेन जाता जाल्यार करप आसता, कोणा कडेन उदार घेवन करपाची गरज ना अशें खंयतरी देवान सांगलेलें ना, खंय बरयलेलें ना, समथींग सांगलें भटजीन. सो ते भटजीन मागीर सगळ्यांचे ओवरऑल एक टायम घेतला, एक आपूण 1 वर्सा भितर सगळ्यांचे पयशे क्लियर करतलो म्हणून सांगला आनी कमिटमेंट केल्ली आसा. ओवरऑल करतलोच कित्याक अमावंटूय मातसो व्हडलोच आसा तो, तेका लागून तो करतलोच. बट तेज्या भायर आमकां ह्या गजालींतसून शिकपाक जाय तें म्हणजे की आमी खंयच्या गजाली खातीर रेमेडी करप आनी खंयच्या गजाली खातीर रेमेडी करप ना हें आमकां कळपाक जाय. जशें की फॉर एक्झाम्पल जोर येयला जाल्यार डॉक्टरा कडेन वचपाक जाय, वचपाची गरज ना. आनी जर तुमकां हेजी नॉलेज ना कोणा कडेन वचप जाल्यार 4 लोकांक विचारा, खंयच्या गजाली खातीर रेमेडी करनाका, स्पेशली पयशे मोडनाका. हांव ह्या व्हिडिओनसून 3 लोकांक रिक्वेस्ट करपाक सोदता, स्पेशली 3 जाणां. फर्स्ट ऑफ ऑल सगळ्या भटजींक 99% भटजी बरे आसात. सो तुमकां लागून आमचो देवाचेर विश्वास वाडटा. सो तसोच वाडया. अशें 1% खंय तरी भटजी आसतले जे अशें कितें कर्मा करता, तेका लागून बाकीची 99% भटजी कडेन आमची नजर वायट येता. तेका लागूनच आमची देवा कडेन खंय तरी भावना कमी जावपाक लागता. सो अशें करनाकात प्लीज. सेकंड थिंग, अशी ही सपोर्टिव्ह कम्युनिटी आसली तशीच जर तुमच्या सराउंडींग अशें कितें घडटा जाल्यार प्लीज हेच्या अगेन्स्ट कंप्लेन करा किंवा एक्शन्स घेया, मेन एक्शन्स घेया. आनी थर्ड मॅसेज हांव सांगपाक सोदता की सगळ्या पब्लिकांक जे कोण व्हिडिओ पळयता तेंच्या खातीर की आमी न्ही उगी रावले जावचे ना. अशें सराउंडींग जर घडटा जाल्यार आमी एक्शन्स घेवपाकूच जाय, आमचो आवाज उखलपाकूच जाय. फक्त आपूण हिरो जावपा खातीर नांव उखलपाक जायची गरज ना. तशेंच हांव तुमकां सांगपाक सोदता सुरवातीक सांगल्या प्रमाणे की हो व्हिडिओ कोणाच्या अगेन्स्ट कोणाक रायट रॉंग प्रूव कोणाक करपा खातीर करूंक ना, फक्त अवेअर करपा खातीर हें आमच्या सराउंडींग घडटा म्हणून. आनी एक प्लीज सांगता हांव की ही गजाल खंयच्या देवळान घडला, मनशां कोण ती जाणटी आई कोण, हे सगळे गजाली ना विचारता अशें कोण करता जाल्यार तेज्या अगेन्स्ट कितें करप हो प्रश्न करप खूब गरजेचो आसा. सो हांव सगळ्यांक रिक्वेस्ट करता की ह्या व्हिडिओंतल्यान आमी अवेअर जातले आनी आमच्या सराउंडींग स्कॅम चल्ला ते पळयात, खंय पयशे मोडप ना पळयात, सगळे कडेन रेमेडी करनाका. रेमेडी करपाक जाय, त्या गजालींक गरज आसा त्याच गजालींक रेमेडी करपाक जाय. आमी नाखाल्ले करता एक गजाली खातीर आमचो देवा वयल्यान विश्वासूय उडटा. इतूनच एक ओवरऑल एक गजाल बरी जाली ती म्हणजे की ती सून आनी ती जाणटी आई तेंचें रिलेशन परत बरें जालें. पूण रिलेशन ओवरऑल मागीर सुनेक कळ्ळें आपल्या हेच्या खातीर इतलें करता म्हणून बरें जालें. पण अशें करपाची गरज नासता. पयशांचो खेळ हो इवन सांगलाच प्रमाणे की ते आईन सुद्दां कोणा कडल्यान पयशे उधार घेतलेले खंय तुमी चिंता खंय फसतात ते. सो उधार घेवन रेमेडी करप, परत तेजे पयशे दिवप, सगळो चल्ला पळय हो बरो खेळ चलोंक ना. आयज आमचे परवरीन जाला, तुमी चिंता कितें जातलें तें नेक्स्ट. आमी अवेअर जायना जाल्यार हेच आमचे फायदो घेतात जे थोडे आहात ते, आनी तांकां लागून बाकीच्यांची वाट लागता. सो प्लीज अवेअर जातले आमी आनी अशें कितें चल्लां जाल्यार तेच्या आमी आवाज उखलतले. थँक यू सो मच. फक्त परत सांगता व्हिडिओ फक्त अवेअर करपा खातीर आसले आमचे सराउंडींग घडटा म्हणून. थँक यू सो मच.